टिचरांचो कंट्रिब्युशन आसा पळय तें रिकॉग्नायज खंय तरी जायना सोसायटी. आणि लायन्स क्लब अशें आसा की इंटरनॅशनल ऑर्गनायझेशन अशें आसा की सगळी कडेन टिचर्सांक एक रिकॉग्नायज करता, एक प्लॅटफॉर्म दिता. तेंचे जी आख्या वर्साची जी तेंची सर्वीस प्रोवायड केल्ली आसता तांकां खंय तरी रिकॉग्नेशन. आमी टिचर स्टुडंटांक रिकॉग्नायज करतात, पेरंट्स स्टुडंटांक रिकॉग्नायज करता, पण टिचर्सांक रिकॉग्नायज करपा खातीर कोण तरी जाय आसता. आणि NGO सारखे लायन्स किंवा अदर ऑर्गनायझेशन्स हे फुडें येवन जेन्ना टिचरींक जेन्ना रिकॉग्नायज करतात तेन्ना टिचरींचो एक मनोबल वाडटा आनी खंय तरी बरें दिसता तांकां की स्टुडंटांक आमी शिकयल्या बद्दल आमकांय कोणें तरी रिकॉग्नायज केलां. आनी अशा पद्दतीच्यो आसात पळय त्यो रिकॉग्नेशन्स किंवा वेळोवेळी तांकां मानधन किंवा कशें कितें आसा तांकां प्रोवायड करून लायन्स क्लब सदांच फुडें आसता. आनी ह्या खातीर आर्नोल्ड बाब आसा, लायन्स आर्नोल्ड बाब आसा आमचो, तो सदैव सक्रीय आसता. वास्कोच्या खंयच्याय क्षेत्रांत जर फुडें कितें करचें आसा जाल्यार तो फुडें येवन आपल्या मनांतल्यान स्वनिधींतल्यान करून दिता. ही एक खास आमची खुशी भोगता.